माथेवा परवणे शुभवर्तमान आवेस्वर 9 वळी 1 ते 30 आणि 8. जेजू एका आरकाराक बरो करता. तो दुसरी ओडयार चोडलो आणि पोलतोड मारून आपल्या नोगरांत आयलो आणि ओचीत अंथरुणार पडलोल्या एका आरकाराक जेजूशी हाडलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हळें, धीर धोर पुता, तुजीं पातकां बोगसोलीं. हें आयकून थोड्या शास्त्र्यांनी आपणा भितर म्हळें, देव निंदा करता. तांची चिंतना वळखून जेजून म्हळें, तुमच्या मनांत वायट कित्याक चिंतात तुमी? तर ह्या दोनांतले खंयचें म्हणूंक ओदीक सोंपें? तुजीं पातकां बोगसोलीं अशें म्हणूंक, ओ उठ आनी चल अशें म्हणूंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां कळून येवचे खातीर. ताणें आरकाराक म्हळें, उठ, तुजें अंथरूण उखल आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्या देखून देवाक तांणी वाखाणलो. माथेवाचें आपोवणें. आनी थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसलोल्या माथेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट चालीचे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसांच्या सांगाता जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसूलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसात तांकां न्हय, पूण वायटाकारांकी ओयजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. योद्न नाका म्हाका दया जाय. खरेंच सांगता, तुमी प्रमाणीक म्हूण धरतात तांकां न्हय, पूण पातकी म्हूण लेखतात तांकां आपोवंक हांव आयलां. उपासा विशीं विचार. जुवांवाचे शीस जेजू सरशीं आयले आनी तांणी विचारलें, आमी आनी फारिजेव उपास करता, पूण तुजे शीस उपास करिनात तें कितें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बराबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुखांत आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजूची आनी ताच्या शिसांची चाल सारकीच नवी. पोरण्या वस्त्राक कोणूच आवळूंक नासलोल्या नव्या लुगटाचो कोपो मारिना, कित्याक तो वस्त्रां थावन ओडून भायर सरता आनी फाळो ओदीक व्हडलो जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या दाब्यांनी भरिनात. भरलो जाल्यार दाबे फुट्टात, सोरो व्हांवून वेता आनी दाब्यांचोय इबाड जाता. ना, नवो सोरो नव्या दाब्यांनी भरतात आनी दोनूय बरे उरतात. जेजू एका अधिकाऱ्याचे धुवेक जिवी करता आनी रक्तपात जाल्ले बायलेक बरी करता. अशें तो तांचे कडेन उलयता थंयच आसतना ओचीत एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. अकस्मात 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आवरणाचे देगेक तिणें हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनांत म्हणटाली, ताच्या आवरणांक तरी हांव हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळोन आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हणलें,
धीर धर धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडये थावन ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गोडबोड करतालो तें पळोवन जेजून म्हणलें, भायर सोरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी तीं ताका केणतालीं. पूण लोकांक भायर घालतोच भितर वचून ताणें चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या प्रांतांत गाजली. जेजू दोगा कुड्ड्यांक बरो करता. थंयसरलो जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले, दाविदाच्या पुता, आमची काकळूत कोर. आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोरशीं आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां भावार्थ आसा? तांणी म्हणलें, होय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गोमचें न्हय. पूण वचून त्या आख्ख्या प्रांतांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेजू एका मोन्यांक बरो करता. ते वचना फुडें ओचीत देंवचार बसलेल्या एका मोन्याक ताचे सोरशीं घेवन आयलीं. आनी देंवचार काडतोच मोनो उलोयलो. आनी लोकांन अजाप जावन म्हणलें, इस्रायेलांत असलें केन्नाच कोणेंच पळोवंक ना. पूण फारिजेव म्हणूंक लागले, हो मनीस देंवचाराच्या पर्दना उदेशी देंवचार काडटा. जेजू पोरजेचे चुरचुरे धरता. सगळ्या नोगरा गांवांनी भोंवून जेजू तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो. राजाचें शुभवर्तमान परगोडटालो आनी सर्व जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. आनी लोकांच्यो उरपणजी पळोवन तांचे विशीं तो चुरचुरतालो, कित्याक गवळी नासलेल्या मेंढरा भाशेन त्यो दोगदवताल्यो आनी निराधारी जाल्ल्यो आसल्यो. तेन्ना शिसांक ताणें म्हणलें, पीक खरेंच खूब, पूण वावराडी थोडे. देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुवणे मळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात.